मोगाळ मिगे गोंयकार बाब भयणां सगलीं केशांय सजमतां मिगे मोगा बाब भयणां एकदम बरी हाय मू दिसा पळयताय तेंकां देव बरो दीस दिवं आनी रातच्या पळयताय तेंकां देव बरी रात दिवं. मोगा बाब भयणांदो सांगत तें आयकाय. आतां 4 वर्सां आदीं कितें घडलो तें तुमकां खबर आहा. राया कुडतोरीचीं भुरगीं एक कोडी हुंय नातारवालो हुंच कोडी गेल्लीं हे कोडे 5 दिसां तुम मिगे मोगा बाब भयणां हुंय वचनाकाय. तुम जाणाय पावसां कितें जाता तें एक एक पाट डॅम मोडटा तेका लागून ते झापको उदक सोडूं पडटा आनी ते आपणागे हितूंतल्यान सोडटाय ओळ ना हुंयच्यानूय गांवांचोणय कोणाचो गुन्यांव करूं जायना. पावसां तुम जाणाय निसरोन बी पडटाय कितें जाता आनी भुरग्यांक घेवन तुमी हुंय पिकनीक हें सेल्फी काडूं तें सेल्फी काडूं वयताय. जीव मनशा व्हडलो पूण तुमी नाक जालो आडत कोताय. आनी एक पाटी राया भुरगीं कोण हें जाल्लीं उदकां पण सडनली उदक येयन पावसां हुंयच्यान उदक कितें येता तें सांगों जायना. तशें उदका कोडे आनी उज्या कोडे हेळ कोन्नाकाय मोगा बाब भयणांदो. जीव कोणा उण जाता तुमकां कोण जाता. आतां काल लोनावला म्हणटाय थिंगां पोन्नां भुरगीं आवय ती कोणाय काजराक गेलो खंय भुरग्यांक घेवन आनी मागीर थिंगां सेल्फी कितें काडूंक गेल्ली. थिंग चोयलें तुमी मिगे मोगा बाब भयणां आख्खी फामील गेली. आकांता वेळार आमी कॉमेंट कोत्तोले चयतले म्हणटाय जायत जां आहलीं थिंगां कोण एक सालवार करपाची तेका सालार करूं सगळें जाणें केकल्यांनी आपणा जीव व्हडला आसोता. तुका लागून कोणू आपूण जीव दिवपा तयार ना. ट्राय केली तेणी कितें झाडे मोळी कितें आले शिवडे आनी कितें केलें ट्राय केली. तुम कितें गामड्या हिंत भितर वयताय उदक ते सुवातेर आनी सेल्फी घेताय आनी उदक येता सडनली सगलीं गेलीं केसो फायदो. कोणा ब्लेम कोतलीं सरकारा ब्लेम कोतलीं. जीव कोणा उण जालो. तुमगे वयल्यान ल्हान ल्हान भुरगीं उरलीं थिंगां कोण 7 वर्सांचीं कोण 8 वर्सांचीं. तुम हेळ कोताय उदका कोडे तुम सोजमताय आपूण देव गा म्हूण. तशें जायना मोगा बाब भयणां काळजां जायती दूख भोगली आख्खी फामील वचप म्हळ्यार. आमी चयतले न्ही जायत म्हणटा आवय एशें कोतालो तेशें कोतालो पूण तेसो देंवतेचें पळय उदक येता न्ही तें कोणाच्यान हाडपाक जायना. एक लेवलाचें उदक आहा तीं कोणाच्यान हाडपाक जाता पूण देंवती पळय आहा न्ही थिंगां कोणाच्यान हाडपाक सगळ्यांक भिरांत जाता. सगळ्या माय पाय भाव भयणां भुरगीं आसताय आपणागे फामिली चिंत्ताय. म्हाका दोळ्यांतल्यान दूख भरलीं तीं ल्हान ल्हान भुरग्यां चोयन आनी ती आज न्यूज चयलें ती हुंय सेल्फी कितें काडूंक गेल्लीं कोणाय काजराक गेल्लीं. लोनावला म्हळ्यार थिंग मुंबय ते सायडी पडटा ती हुंय पुनाची थिंग बोकलेकू ती. आनी गोंयांतूय तुमकां सगळ्यांक सांगोता हांव तुम मस्तपण कोताय आपूण देव सजमताय. हे भाशेन करूं नाकाय. पावसां हुंय वचनाकाय. घरा कोडे नावाय वो बोकलेकूय हुंय धाकले व्हड बोळ आहाय थिंग हें कोराय. तुमकां ती संवय जायन गेला फेसबुकाचेर हांवूय सेल्फी घातलो मातशें वगत रील काडटलो आपणा जीव वगडायताय. सेल्फी लागून आख्खो व्हिडियो वायरल जाय तुम मेली उरनाय खंय. आमच्यान कांय करूं जायना. तुम पयल्या फॅमिली तुम लुकसाण वो आमी कितें बरें कॉमेंट आनी कितें मारलें तुमकां चोवपा मेळटा तुम मेली गेलीं. मोगा बाबडे काळजा दूख जाता. तुम कांय जायना तुम मेली गेलीं पूण म्हजी काळजा कितें दूख भोगता तें खबर आहा. दुसरें हेका लागोन येयलो हांव मोगा बाब भयणांदो. हांव पयर फोन केलो म्हगे एकले इश्टा सावथ हॉल रावता तो लंडनान थिंगां तो फोन काणा काणा मागीर तेजेर फोन केलो. फोन केल्यार तो म्हण लागलो फ्रांसीस दे तुयेंगे तियात्र आसतना तेणें कांतार चलतालें. फ्रेडी गेलें चेवडूं लंडन आहा तें फेरल आनी तेगे चेडो फियेरो. हांवें तेंकां तेशें करून तेगे तियात्रां कांतार म्हणोन आयकलां पूण तें कांतार तेणें लायव्हाचेर म्हाका फोनाचेर उलयता व्हिडियो कॉल तेणें बॅक कॅमेरा मारून म्हाका दाखयलें. काळजांतल्यान सल्यूट मारता हांव. फ्रेडीगे बायलें नांव खबर ना येयना म्हज्या तोंडार आनी फ्रेडी लंडना जल्मा पासून तिगे भुरगीं काय बरी कोंकणी आनी काय बरी सोबीत कांतर म्हणटाय. सल्यूट तुमकां.
लंडन जल्मा येन पासून व्हडली इंग्लीश कांय फूड नाही तुमी दुसऱ्या भाशेन थोडी गोंयां रावलो मनशां व्हडली इंग्लीश उलयताय फॅश शॉश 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 पूण वालर तिच्या भुरग्यांक आनी फामाद तियात्रीस पॉलिटिकल फ्रांस दे तूं हेंगे हितून काय बरें कांतर मुळे आनी हांवें त्या हेजे तियात्रां बरें आयकिल्ली आनी ताका सल्यूट मारता तो लंडना सावथ हॉल रावता म्हणजे इश्टाचें नांव सांगना नांव सांगिल्लें जाल्यार तुमी ताका फोन करतले आपण हे तियात्रांत घातात ताका कितें दाखयलें आनी कितें म्हटलें हांवें रिकॉर्ड केलो खरें आयकिलां सल्यूट फेरल आनी फियेरो चड चड आनी चड विशाल सल्यूट तुमकां आनी तेशी मगे मोगा बाबयणांदो भली हांव तुमकां जायत फाटी रागा बारा उलयत जायत म्हजी काळजां तुमी एक फावट दुखयताय मांगार कोताय तुमी बेश्टें काळजांतल्यान घोडी म्हणय आसतली कितें कितें म्हणटाय तुमी हांव मागीर राग येयलो तोंडार फोडलो गेलो पूण हांव म्हजी मनां घेवन रावना मोगा बाबयणांद सगलीं तुमगे दुस्मान पासून मगे काळजांत हांवें सगल्या मोग कोता म्हजे राग घेवन रावनाका कोणूय कळटा काय आज मनीस आहा हालीं मनीस ना राग येयलो तोंडार फोडलो गेलो हांव घेवन रावना सगळ्या हिंग दिगो देसाय कामार हात हिंग दिगो देसाय मोगा बाबडे मनां घेवन रावना हांव आनी तुमी म्हाका मगे मोगा बाबड्यान वयर चडलो जाय आनी सदांकाल खुशाल आसलो जाय हेशाकून सुसेगाद आनी खुशालकायेन रावय आनी जाय जाय कोण लंडन आहाय तीं भुरगीं बाळां घेवन गोंयांत गेलो हाय तुम बाडी हिंगा लंडना खुशाल आसताय पूण गोंयांत गेलो म्हणटरी तुमगे गोंयच एक उर्बा आसता भुरग्यांक घेवन हिंगयतलो थिंग घेवन वयतलो पूण पासां मातशें तुमकां हात जोड मोगा बाबयडा मागोता भुरग्यांक घेवन खूंय न्हंय कोडे दर्या कोडे वचनाकाय तुमगे बाबडी उमेद बागयताय पूण एक येसोलें वारें सांपडोता दर्यो उच्चांबोळ जालो आसता त्या टायमिंगाचेर उदका वयल्यान पावोर आसना भितरल्यान पावोर आसता उदक तुका भितरल्यान घेवन वयता सजमोन घेया हांव कितें सांगोत तें मगे तो जरी तर तुमी आयकनाय तुमीकूच तुमगे भुरगीं बाळां तुमी लुकसाण तुमी करतली म्हाका लुकसाण जावपाना मगे कांय वचपाना पूण तुमी भुरग्यां 9 म्हयने तुमची कुसरीब्यां सांबाळा तेशेंकू त्या भुरग्यां बरी भाशेन वाडोवयाय भुरग्यां समना भुरग्यां तितू गिन्यान आसना मोगा बाबयणांदो तेका लागून मायनर कित्याक म्हणटाय मायनर हेला लागून भुरग्यां लागून म्हणटाय ल्हान तेका मायन पायन बरे देख रितीन वाडोवपा जाय कित्याक तेंगे ब्रेन आनी तुमगे व्हडल्यांगे ब्रेन सेम आसना तुमी येदोळ शिकलो मनशां कोण ग्रॅज्युएट कोण BM आनी कोण DM आनी कोण CM म्हणटाय पूण केसो फायदो जाता हितू शिकोन तुमकां चिंतपा जाय बाबा दर्याको गेल्या पावसा टायमार पूण न्हंयको गेल्या खूंय दोंगरा वयल्या वॉटरफॉल आहा थिंग गेले जाल्यार कितें जाता तें देवा अपमान करूं जायना मागीर तुमी कांतर काटाय आनी कितें कोताय देवान दिलें देव चारान व्हेलें आनी आतां न्ही कोण म्हणटाय देवान दिलें देवानूच व्हेलें देवान दिलें आनी देव वता जाल्यार देव तुमकां कित्याक दिता आसलो देव दिता तुमी त्या संवसारान वाडोवन जेजुगेलो नांव परगोट करपा जाय पूण तुमी आपणांगे कूड देवाचारा हातीन घाताय आनी मेली म्हणटरी कांतर म्हणटाय देवान दिलें देवानूच व्हेलें देवान वयलो ना तुमगे चिंत तें खंयच्या बायबलाचेर बरोवन दवरलो आसल्यार म्हाका सांगाय देवान दिलें आनी देवान वयलें म्हूण देवान दिलें आनी देंवचारान वयलें देंवचारान बेश्ट वयलें ना देंवचारा तुमच्या हातीन घायला देंवचाराचेर आमकां सोंपें जालां कोणू मेलो RIP रेस्ट इन पीस माय हार्ट वेल सिंपथी ही सोंपी जालो हांवें फेसबूक जावं आनी खूंय जावं कितें जावं हें सोंपें जालो हांव आनी फेसबूक येयलो म्हणटरी जायतीं भुरगीं पेडारूय जाले कोण सेल्फी काटाय कोण बारकेली रील कोताय आनी कितें कोताय भुरगीं चडूय पेडा जाले फावो तितलो तुमी फेसबूक यूट्यूब चलयाय हिशोबा भायर चलय नाकाय तुमच्याहून बरो हांव शाणो शाटूक हातूंतल्यान बरो हुशार कितें केल्यार कितें जाता कात जाता तें सगळें म्हाका खबर आसता जाय जा म्हाका मारपा सोदता हिंगा खबर आहा कितें कित्याक मारपा सोदताय पूण आयज तुमकां सांगता जेन्ना कोणू म्हाका कितें दिता न्ही
ती वस्त हांव त्या मनशा पयलीं खावपा लायता, टेस्ट करूं लायता. आनी तें टेस्ट केलें पुराय मातशें गो उलयता, एक 5 मिनट रावता, त्या उपरांत ती वस्त हांव खाता. कितलो इश्ट जावं कोणूय जावं हांव सगळे खायना. हांव जाणा मनीस जायते दुसऱ्यांक कितें कितें करून आनी पीश दिवंक करपा मनीस आहाय. ती वस्त तेका पयलीं खावपा लायता. कितलो मगे इश्ट जावं, कितलो मगे घोट जावं, आज काल तिगलो दोस्त आनी भाव भयण सगलीं पयशां लागून कितें करूंक शकताय. पयशे दिले जाल्यार उडीक आसतले. तुमगे भुरग्यां देखून कितलो गोट इश्ट आसूं, कितलो फ्रेंड आसूं, गोच भितो बायल चोर आसता. दुस्मान आहा तो तिगे गोच्च्यांक आनी दोस्तांक फुडी काडटा. देव कितें दिता सिंदान त्या मनशा पयलीं हावयाय, एक 5 मिनट कसली खबर उलोवपा लायाय आनी तें चक्कर येता कितें जात जाल्यार तुमकां कळटलें. त्या उपरांत तुमी खावप ना. आनी तेका कांय जायना त्या उपरांत तुमी खाय. हांव मनीस येसलो तकलेन भरपूर हुशार आहा. ही म्हगेली फॉलो कराय. जायत जा म्हाका नय मनीस फ्रेंड रिक्वेस्ट धाडटाय, प्लीज हेल्प मी, आपणा न्यू फेसबुक ओपन कोता, वो न्यू मोबायल घेयलो आहा, आपणा कितें IFC कोड कितें तरी कोड मागता, OTP कोड कितें हेल्प कर म्हणून. आतां OTP कोड, IFC कोड, 5FC कोड तिगे बायल भुरगीं माय पाय भाव भयणा कोण तरी आसा तेंको कित्याक तूं हेल्प केना. आमको कित्याक येता म्हणजे आमकोच्यान घेवन आमगे फेसबुका ID डुप्लिकेट यूज करून लोकांक गाळी मारपा, लोकांक पयशे मागता, वो कोणाक त्रासान घालपा तुमी चिंतताय. हें कोणूय नाकाय. तेंगे फॅमिलीको कोणा कडेन मोबायल ना, वो तेंगे भाव भयण कोणूय मोबायल यूज कोनाय. ल्हान ल्हान भुरगीं देखून यूज करता. केन्ना तुमगे OTP बी दिवपा वचनाकाय. मिन्ना शिकोप ना खरें, पूण मिन्ना देवान तकलेन जायते गायलो आहा आनी आख्खो संवसार लोक जाणा. मिनीन म्हळ्यार कोण तो जाय जा म्हाका कोण कोण सांगताय, मिनीन खरें तुका शिकोप ना खरें, पूण देवान तुका जाय देण्यान भरला आनी तुगे उद्देशी आमकांय मातशें तरी शिकोण मेळटा. आनी हांव न्यू जेनरेशन न्यू भुरगीं आहाय ती बाबडी मोबायल म्हळ्यार सारकी पिशी. ताका मोबायल नासता रावंक जायना. एक चेड्याचो मोग कोन्न चेड सोडरी पीस कितको जाता ते भाशेन मोबायल ना जाल्यार आज काल भुरगीं सारकी पीस जाताय. मोबायल त्या टॉयलेटी वयत थिंग पासून थोडी मोबायल यूज कोताय आनी वरां मागीर थिंग टॉयलेटी आसताय बसून त्या मोबायलाची. जाय जाणां चोयता म्हगे मोगा बाबयणांक, हे मोबायला दुयेंस तुमी पयस सोडुयाय. त्या टायमिंगाचेर इल्लोसो तुमी देवा टायम दियाय. सगलो वगत मोबायल बंद न्ही. मोबायल तुका चड लायफ दिना. मेमरी शॉर्ट जाता मोगा बाबयणांक. जेवणा टायमार जेवण जेवपा जाय, कामा टायमार काम करपा जाय, फॅमिली टायमार फॅमिली दिवपा जाय. पूण सगलो टायम तुमी मोबायला दिताय. सकाळ उठली टाक मोबायल बंद केलो, चिक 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 टिक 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 केली, कोण मेसेज केल्या, कोण कमेंट मारलें, कोण व्ह्यूज येयले तें चोयलें. सायबा तुका देखून म्हणप ना बरी भाशेन म्हाका रात मेवली ना. तोंड पासून दुवप ना, बेडाचेर दोळे गळे मेसेज चोयल्यो आनी तोच मोबायल घेवन टॉयलेटीक गेली. वरां कामां वयता आसतना देखून कानां लायली, म्युजीक आयकिलें, कितें व्ह्यूज येयले तें चोयलें, आनी कितें केलें. देव म्हणल्यार तुमगे संवसारान नाच जाला आतां. दुयेंत कोण बेडार पडटाय खूंय जाताय ते तोंड देवा सुद्दां भोंवताय. ह्या रिती राहा त्या रिती राहा. आनी देवा तुमकां जायो टायम बरी शिकोण दिवपा, देवा गेलो वावर फुडें व्हरपा, भुरग्यां ल्हान आहाय त्यांक व्हड करपा. तेदो आमकां ना टायम ना. देखून भुरगीं वायट रस्त्यार पावताय मोगा बाबयणांक. तुम चिंतनाय मोगा बाबयणांक. तुम हितू लाख जोटाय खरी, पूण केसो फायदा. त्या लाख खावपाक भुरगीं बाळ आसताय आसनाय. केसो फायदो. भुरग्याकून लाख व्हडले वो भुरगीं व्हडलीं. लाख तुज्यान खूंय जोडूं जाता, खंयचे कंट्री वचून जोडूं जाताय, पूण भुरगीं खंयच्या टायमार जल्मा येवपा शकताय. भुरगीं नाय ते बायलां कडेन वचोन विचारया भुरग्यांगे मोग आनी कितें तो. तें भुरगीं नासतना कितको दीस काटाय ती. पूण एक पाटी बेजार जाताय, देवान आमकां भुरगीं दिल नाय ती सारकी दिलो नाय म्हूण. कारण भुरगीं ल्हान आसलो वाडोन व्हड जालें म्हणटरी, अकोल मेळ्ळी म्हणटरी, वो बायल येयली म्हणटरी घरांत तेच चाव एक
फोटायन मान आल्बेरींग आतां ते गोरीकून लंडन अमेरिका वयताय आनी ती लायफ मागीर जाणटी पिरायेर आल्बेरी रावताय तरी पूण ती तुमकां शिराप गायनाय तुमची पासवर्ड मागताय आनी तुम ती मेली म्हणटरी धांवन येताय तेंगेली प्रॉपर्टी हाच्या जी पळय माय पाय कोताय ती मागीर भुरगीं कोताय कोण नाकाय मोगा बाब भयणांक आसले आज काल तियात्रां कितू तुमकां बरी बरी शिकवण दिताय पूण तुमी कितें कोताय 200 रुपयातले 300 रुपयातले तियात्र चयलो एक टायम पास आमगेलो जालो हा पूण त्या तियात्रां एक पाट खरी घडणी घडटाय त्यो दाखयताय तीत कॉमेडी दाखयताय तीत मॅसेजूय दिताय पूण तो तियात्र आमगे कल्चर म्हूण समजताय म्हण ती खरी घडटाय त्यो घडण्यो तुमकां दाखयताय नियाळ करे चिंतनाय तुमी हांव तुमगे दुस्मान न्ही मोगा बावयणाले आतां ह्या सिजना आंबेगे हुंय तियात्र एकदम बोर आहा आख्खो हें जाता बोवाळ पडटा आंबेगेलो आनी ते सायडीन पास्ट इज पास्ट तो क्वीट जुलायाचे 26 येवपा आहा क्वीट तेगलोय बरो चलता तेगलोय ब्लास्टींग आनी हे पार्टी न्यूय आमगेलो निकी कारवालो सार्जराचो लंडनचा तोय येता तो पयर म्युजिकल शो आयिल्लो आनी आतां तोय हा अशें करून तुमी म्हाका बाबेडांदो फुडें येवपा जाय आनी भुरग्यांकूय तियात्रां धाडपा जाय तुमी रागा जायनाका मुगे मोगा बाबडे कितू तेंपान आज मुगे मोगाचे लावींग सिस्टर चड तेंपान येयल्या डेबी म्हणटाय ती आनी आमगे म्हणटा वेलेन्सा मोगा भयण सदांकाल आसता थिंगा त्या बाबडे कामाक वयता आनी एक पाट कामाक गेलो कडेन थिंगा बाबडे चयता तेन्ना जायती कमेंट केली हांवें थिंगा चोवपा पावलो ना मोगा बाबडे आनी तेशें जायत जा हांवें चय तेजें नांव तो घेवपाक गेलो तूं मुगे विडियो थिंगा हें जातालो थिंगा काळजांतल्या देव बरें करूं म्हण तुमकां सगले मुगे मोगा भाव येयल्या ती सगळ्या जावं चेडे जावं चेडूं जावं कोणूय जावं एक पाट चेडे म्हणटा तूं चेडूं बरें चयता आमकां चयना मरे पूण तेशें ना मोगा बाब भयणांदो सगलीं तूं मुगे मोगा बाब भयणांदो रागा जायना खंय सगल्याक म्हळें फकत चेवडाको न्ही तुम चेड्या पासून मुगेल्या काळजांतू भाव तुमी आनी तुमी हो मान रेस्पेद मान म्हाका इतू वर्सां इतू तेंप इतू उंचले पावंड्यार दवरला तो सदांकाल हांव आस आनी मोर फुऱ्या तूं म्हजो मोग कोतले म्हूण हांव जाणा आनी तुमी जाणाय मुगेली वायट नदर म्हूण कोणाचेर ना वायट नदरेन म्हूण हांव केन्ना पळयना तुमी आख्ख्या संवसार लोकांक मुगे मोगा बाबड्या खबर आहा हांव दुसऱ्या भाशेन कोणूय तुमचे वायट देखून उलयता वायट नदर दिवंक आतां म्हजी काळजां जायती दूख जाता आज काल टिकटॉकाचे हालदिसाना टिकटॉकाचेर वयतालो कितू जाणां बाबड्यांचें नांव पेडा कोताय कोण ह्या गेलो कोण बॉयफ्रेंड आसलो कोण आनी आसलो कितें कोण कोणाले फोटो बी दाखयताय हेचेर टिकटॉकाचेर आनी तेंचें नांव पेडा कोताय पूण तें चिंत न्हय बाबा आपणाकूय बायल आहा आपणाकूय भुरगीं आहाय आपणाकूय भयण आहाय दुसऱ्यांगे चेडूं मनशागे बायलेगे रेस्पेद अशें वाऱ्यार उपोवप सारको न्ही भले तुका लोक चयना जायत पूण वयर रावन सगलें देव चयत तुका आयज तूं दुसऱ्या पळय कोता न्ही तें हालीं तुका मेळटा तें सकू नाकाय म्हजे कितू दुस्मान आसले कितू जाणू हांवें केन्ना कोणागेलो फोटो केन्ना कसलें पजडेलें बुरशेलें कितें पोस्ट घायलां मुगे जाल्यार एडिट करून जाय जाणांन घायलें पूण हांवें कोणागेलें चेडूं मनशाक कितें घायलां म्हाका दाखयचें मोगा बाबयणान कारण हांव एक चेडूं मनशा तोंडान उलय जायत हांव पूण तेगे कितें अशें करून वायरल कोना मोगा बाबयणान कारण हांव देवा भिता आनी म्हाकाय फॅमिली आहा हांव रस्त्यार सोडो न्ही म्हजी दूख भोगता म्हजी काळजां जायती दूख भोगता हांव तुमकां सांगिलां दुस्मान बासाय तेंका बासून हांवें फॉरगीव केलें हांव तेंक घेवन बसना संवसार 2 दिसां तो आयज तूं आहल्या हालीं कोडी मरता मन केसो फायदो कितलो दुस्मान बासून आसल्यार तूं तेजें मन ना वयता वो तेका थिंगा आरायपी बारायपी सगलें जाता आतां पळया म्हजे जाय जाणां कोणी कांतर मोडली आनी कितें केलें हांव तेका दुस्मान जालो तें पयलें फॉरगीव केलें म्हळ्यार आगोस्ट रॉड्रिगीस सदां म्हणटा बाबा तूं केसो मनीस आमी जाल्यार मनाक घेवन रावताय तूं आयज तेंका कितें उलयलें जाल्यार तूं हालीं म्हळ्यार फॉरगीव कोता आमकां जाल्यार जायना म्हणटा आगोस्ट रॉड्रिगीस सदां म्हणटा म्हाका मोगा बाबयणाले आय लव यू तुमकां काळजांतलें
देखून देव म्हाका तुमचे मुखार मुगे मोगा बाबणां धाडटा देखून भुरग्यां बिगेन हुंय तूं वचनाका उदकाको बुदकाकोडे केसो फायदा एक एकल्याक घोवा बायल उण जाता वो बायलेक घोव उण जाता वो घोव बायलां भुरगीं उण जाताय मांयक पायक आपणाक धूव पूत उण जाता दूख भोगता अशें करून चोयली म्हणटा तो विडियो चोयन हांगा शीर पासून हें जाल्यो ते सुवातेर हांव आहलो जायतो हांव म्हजो जीव रिस्कार घालन म्हजो जीव गेल्यार देव कोता येता आहलो हांव कित्याक तरी ताका साल्वार करपाक ट्राय कोत्ता आहलो साल्वार जायतो ना जायत आहलें पूण एटलिस्ट त्या उदकांत देंवोन हांव खंयच्यान तरी केस्साकूय तांकां सालार करून वचोन म्हजो जीव वाचून गेल्यार कोता येतालो पूण थिंग हितू जातलें कोणाकूच तांक ना जाल्यार त्या उदकांत देंवन ते एटलिस्ट ल्हान भुरग्यां सालार करपाक ते व्हडल्या म्हणटा चड ल्हान भुरग्यां सालार करपाक कोणाकूच तांक ना जालें हांव खंयच्या टायमार केस्सो तो खंयचो धर्म जावं हिंदू क्रिस्तांव खंयच्या धर्मा जावं हांव त्यो जातयो खातीर पयस नासलो एटलिस्ट त्या भुरगे बाळांक खंयच्यान तरी हांव सालार कोत्ता आहलोय हितूय हांव त्या टायमार हांव मोत्तलो म्हाका बायल आहा भुरगीं फॅमिली आहा तें चिंतीच नासलो मोगा बाबयणांक आनी धर्म बरोम चोयना तो खंयचो धर्म जावं धर्म त्या मनशान केले तुमी हितू जातीक आहलोले कोणा एकल्याक गाड्स नाय जाले ऑद्धरा तो विडियो तो ऑद्धराचो कोणाच्यान सपोर्ट घेवपाक जावं ना कित्याकू मनशां सालार करूं जाता जायते ड्रेस पासून काण ड्रेसाची पासून सालार करूं जाता सगळ्या भाशेन तकली उजार करपा जाय मनशान त्या टायमार विडियो शुटींग करपाक तुमकां टायम आहा वायरल करपाक हो विडियो तुवें शुटींग केलो पळय ते सुवातेर तुवें आनी कितें केल्यार फायदो आहलो खंयच्यानूय तेगे भयण तेगे माय पाय बायल आहलो जाल्यार तो मनीस शुटींग काडटा आहलो आपणागे बायल भुरगीं कोण आहले तो मनीस शुटींग काडटा आहलो दुसऱ्यागे भुरगीं दुसऱ्यागे बायल माय पाय म्हूण काडूं इजी जाण एक एकलो आपणागे कोण आहल्या थिंग शुटींग कोण काडूं तयार ना ताका शुटींग काडून वायरल करपाक हें व्हडलें आहलोलें जायत कोणी चयता म्हाका बाबडे जावं लंडन जावं ना गोंय जावं खूंय जावं आमगे गोंयकार कोणूच झगडी झुजां कोताय चेडूं बायलो कोणूय गोंयकार पाक्को शुटींग कोताय वायरल कोताय तेका बाडे फॅमिली जावं चेडूं झगडाय एक पाटी पिताय आनी थोडी चेडूं झगडाय कोण बायल झगडाय कोण दादुले तो वायरल कोताय तुमकूच गोंयकार आपणाचें नांव पेडा कोताय आनी मागीर आमगे गोंयकारां नांव पेडात हांव ही थिंग लंडन वचोन कोण अमेरिका वचोन कोण बायलगांव वचोन हेसो नाट कोताय म्हूण आमी खुद आम नांव पेडा कोताय ते सुवातेर तुमची त्याय जो मनीस शुटींग काडटा आपणागे बायलो भुरगीं वो माय पाय कोणू आहलोली भयण बासून तुम वायरल करीत शुटींग काडीत चिंत्याय न्हू ती कोणागेली भयण आसतली ती कोणाली बायल आसतली तेंगे फॅमिली चयत तो विडियो तीच आपणागे भयण तशें करून चिंत्याय काडचे पयलीं हांव एडवायस दिता तुमी देवा भियोन मनांतल्यान काळी झुगती करून जरी तर केलें न्ही सगलें सारकें जाता मोगा बाबयणांनी गोंयांत अशी कोणागे तें घर मोळटें तांकां सपोर्ट करपाक आख्खो संवसार लोक फुडसलो कोण एक्टिविस्ट आनी CM आनी MLA देखून लास्टाक कितें म्हणलें ती बायलीन तांकां सगळ्यांक सोडून दिले आनी खंयच्या पयशे कितें गेली खंय आनी सगळ्यांक कोणशा मारले जायना तशें इतल्यान मोगा बाबयणान मुगे विडियो काबार करता आनी काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं दा आनी सदांकाल तूं खुशाल रावय आनी जाता तितलो मुगे विडियो शेअर करय वायरल करय सलूट तुमकां देव बरो दीस दिवं तुमकां दिसा पळयता तेका आनी देव बरी रात दिवं तुमकां रातचो पळयता तेका